सोशल एक्टिविस्ट एस टी आसा तेचेर एसॉल्ट जाला. आमचें सरकार आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हाचेर सिरियस आसा. म्हाका दिसता सगळे म्हणजे आमच्या पुलिसांनी खूब बरें काम केल्लें आसा. जे कोण एसॉल्ट केल्ले तांकां 4-5 जाणांक पयल्याच दिसा केले आनी बाकीचे कोण आसले तांकांय अरेस्ट केल्ले आसा. इनसायड इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी डेफिनेटली न्याय मेळोंक जाय. आमचें सरकारूय त्या मताचें आसा. आमी सगळे जाण त्या मताचेर आसता. कळ्ळें न्ही तुका. सो प्रोग्रेस केस इन प्रोग्रेस आसा. तुमकां कितें दिसता? गोंयभर एक हें व्हायरल जाता जो पॉलिटिशना कडेन तेंचे हे जे अरेस्ट केला तेंचो संदर्भ आनी फोटो व्हायरल जातात आनी हाजे पयलीं एक टीव्हीचेर इंटरव्यू दिल्ली तो धरलो तो मेन एक्यूज आपूण BJPचो सपोर्टर म्हणून सांगता. पळय कशें आसा न्ही खंयच्याय पॉलिटिशना कडेन कोणी आतां म्हजे सायडीक रावन जर फोटो काडलो हाचो अर्थ तो कितें करता तें सगळें आमकां सांगून करिना न्ही. कोणीय फोटो काडूं शकतात न्ही. कोणी येवन सांगतलो आपूण हाचो सपोर्टर ताचो सपोर्टर म्हणजे लिंक लावपाक म्हणून सुद्दां हें आसता न्ही तुका. आतां तो तुजें कितें मेन म्हणणें आसा? तुजो मेन एक्यूज एक्यूज आसा म्हणून धरला पळय तो कितें BJPचो लिडर अशें म्हणटात. आमी म्हणना जे व्हायरल जाला तो आपूण स्वता सांगता आनी तशें तेजे कडेन सगळे कितलेशे राजकारणाचे संबंध आसा ताजे कडेन. वायट भितर ताकाच खबर आसतलें कोणा कडेन संबंद आसा ते. पूण म्हाका तरी आय एम नॉट अवेर ऑफ इट. हांव काय केन्ना मेळोवंकय ना केन्ना उलोवंकय ना. सिंपल आसता.